The Gomantak Dangar Samaj Unnati Mandal has warned the Goa government to grant scheduled tribe status to the Dangar community before August 15. Failing this, the community says it will launch a massive agitation at Azad Maidan, reviving a demand pending for over 23 years. At a meeting in Kepe, Mandal chairperson and former Deputy Chief Minister Babu Kavlekar said successive governments had failed to fulfill repeated assurances on ST status. He claimed most MLAs had backed the demand during his tenure, but none raised it in the recent assembly session. The Mandal also accused the government of failing to honor its 100-day promise despite 4.5 years in office. त्यांच्या कार्यक्रम आम्ही फॉलोअप करीत रावले परत जाल्ला आणि ह्या काळ करता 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 असे दीस वसत रावले आम्ही एक दीस सुद्धा फॉलोअप करनासतना रावले ना जे असेंब्ली जेन्ना असेंब्ली जाली जे गेले 20 वर्सां भितर म्हणजे काळांत हांव जर म्हणटा तर 20 वर्साच्या आमदारकी कारकिर्दी भितर जितले वर्सांचो 3 का 4 फावटी असेंब्ली जातात तितले असेंब्ली भितर ते मागीर क्वेश्चन आवर आसूं ते मागीर डिमांड आसूं किंवा काही ठराव आसूं किंवा रेजोल्युशन आसूं प्रत्येक पावटी हांव धनगराचो विशय थंय मांडी आमची खंय जाला कितें जाला प्रत्येक वेळार मांडप रुलिंग आसल्यार मांडप ओपोजिशन आसल्यार मांडप पूण मांडीत गेल्लो आसा आनी ती रिप्लाय घेयली हांव म्हाका हांव उलय म्हणून काही आमच्या सरावंड काही आमदार बी उबी रावन उलयी ते म्हणून ना धनगरां मेळपा जाय अशा तशा सगळे अमकेच पार्टीचे अशें न्ही सगळे पार्टीचे आज पर्यंत आमच्या खंयच्याच पार्टीच्या आमदारान आमकां ओपोज डायरेक्ट केलो ना डायरेक्ट ओपोज केन्नाच केलो ना तेमी म्हणप हांवें उलयले उपरांत तेमी उबी रावन म्हणप ना धनगरांक अन्याय जाला तांकां मेळपाकच जाय भावान वायट दिसता इतलेंच गेली 4.5 वर्सां जाली हांव हावजांत ना आनी गेली 4.5 वर्सां भितर एकय आमदारान अजून आमच्या असेंब्लीक हो प्रश्न काडला खंयच्या पक्षाचो आसूं तशेंच डोर टू डोर कंपेन करपाक जाय आमी प्रत्येक घरांनी प्रत्येक चुली चुलींनी वचून आमी प्रत्येक धनगराक आमी उठयल्लो आसा तोच विचार फुडें वता आसतना सांगपाचें म्हळ्यार एक म्हण म्हणटा खामोशी को हमारी कमजोरी मत समझना सब्र को हमारी मजबूरी मत समझना अब की बात है एसटी आरक्षण की अब हमारी आवाज को नजरअंदाज मत समझना आमचे तशेंच सांगपाचें म्हळ्यार एसटी म्हणटकीर हांगातल्यान सामको उजो भायर सरता पूण कितें करतले आयज खंय ना खंय तरी आमी थकल्यात आमी आमचे हे जे दिसतात ते लक्ष्मण कवळेकर वालांनी आमचे भितर दोतोर ना डॉक्टर जानू तोरे ना आमचे सर आसतले आमच्या बरोबर फाटली 25 वर्सां म्हणना 2013 सावन म्हणना फाटली कितलीशीच वर्सां जाली 30-40 वर्सां जाली आमचे जालेच नासतले पूण आयज जी आमकां तेंच्यांनी जी संदी दिला जी माचयेर रावन उलोवपाची आज खऱ्यांनीच हांव तेंचे हात जोडून नमस्कार करता तशेंच फुडें वता आसतना जेन्ना म्हाका खबर आसा तेन्ना हांव तालुक्याचो अध्यक्ष आशिल्लो बाब राजू कोळेकर तालुक्याचो अध्यक्ष आशिल्लो आमची शिरवय एक आम सभा जाल्ली प्रत्येक आख्या ऑल गोवा म्हणून तेन्ना आमचे ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी आमकां आश्वासन दिल्लें 100 दिसां भितर आमची एसटी जातली म्हणून पूण आयज 3.5 वर्सां जाल्ली आसा आयज एसटीची हे सगळो आमचो समाज सगळो बांधव आयज आमची वाट पळयता पूण ती आज खंय ना खंय तरी जालें ना समाजाक खऱ्या अर्थान हो दर्जो मेळूंक जाय आसलो त्या समाजाक मेळना बाबासाहेब आंबेडकरान घालून दिल्लो अधिकार कॉन्स्टिट्युशनान घातला अधिकार आमचो आनी तो स्वताचो अधिकार मेळोवपाक आयज आमकां 23 वर्सां प्रतीक्षा करची पडटा गांव चलो करचे पडटा जाहीर सभे घेवचे पडटा असल्यातल्यान दुर्दैव ना आमचें दुर्दैव कारण हो समाज एकमेव समाज असो आहा जो आयज जे गोंयांत राज करता सरकार त्या सरकारा बरोबर पयलींच्यान आसा फक्त पावरान आसा म्हणना तर तेच्या पयलीं आसले जेन्ना पावरान नासले तेन्ना ह्या सरकारा म्हणजे पार्टी बरोबर आमचे लोक आसले आमी फक्त सत्तेची फळां खावपाक किंवा सत्ता आसा म्हणून आमी गेले अशातले ना आमी ह्या हो समाज प्रामाणीकपणान जावं तो सांगे जावं सावड्डे जावं ते बाकीचे बिचोली जावं सगळे एक थोडे प्रमाणात सोडले जायत जाल्यार सगळो समाज हो तुमच्याच बरोबर आसा आनी इतली वर्सां लागता आमकां हो आमचो स्वताचो अधिकार मेळोवपाक आनी आमी ओग्गी आसा आमी कांय उलयना आमी विचारिना आमी क्वेश्चन करिना आमकां भंय दिसता हांवें विचारल्यार म्हाका कोण तरी आनी कितें करीत काय
भावांनी भिवपाचें ना. हो आमचो अधिकार आसा आनी तो मेळोवपाक जर आमकां रस्त्यार देंवचें पडटा जाल्यार ती तयारी आमी दवरूंक जाय. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.